तपस्सु काडो ऐदवो आयतार नियाळ ಒಂದು मरणात थावन जिविताक लाजराचें उटाण ह्या दिसाचें शुभवर्तमान आमकां लाजराक जेजून जिवंत केल्ल्या पवाडाची उडास हाडटा. नियाळ लाजर 4 दीस समाधेंतू आसलो. आमच्या जिवितांत पॉप म्हणल्या समाधेंतू आमी कितले दीस फॉशर जावन आसाव. लाजरा भायर ये म्हण आपयिल्लो जेजू आज आमकां पापाच्या अंधकारांतलो भायर येवंक आपयता. 2 गोधवाच्या कणाच्यो गुंडाय गोधवाचो कण मातयेंत पडोन कुसाना तर तो एकलोच उरता पूण तो कुसून गेल्यार मात्र चड फळ दिता. नियाळ जेजून आपलं जीवन आमच्या पासत बलिदान करूंक तयार जालो. आमी आमचो गर्व, अहंकार आनी स्वार्थ कुसोवंक सांडूंक तयार आसांगी. जेन्ना आमी आमच्या खुशीक बली दिताव तेन्ना मात्र दिव्य जीवन जियोंक शकताव. 3 खुर्साच्या नेळांत ह्या 5व्या आयतारा थावन देवास्पदांनी चर्चीस खुर्साक आनी प्रतिमेक वॉल पांगुरच्यो रिवाज आसा. तेम जेजूच्या कश्टांचें आनी ताच्या महिमेचें गुपीतपण दाखयता. नियाळ जेन्ना प्रतिमे तयार नासतना आमचें लक्ष केवल जेजूच्या कश्टांचेर आसूंक जाय. ह्या हफ्त्यांत जेजूच्या कश्टांचो गुमान आमच्या काळजांत थीर जावंक दी. मॉर्निंग प्रेयर. सर्वशक्त देवा, ह्या पवित्र 5व्या आयतारा आमी तुज्या मुखार बागी जाताव. लाजराक मरणांतलो जिवंत केल्ल्या तुज्या पुताच्या सक्तेर आमकां भरवसो आसा. नव्या जिविता पासत सौम्य पापाच्या आनी सांसारीक आशेंच्या समाधेंतू आमी आडकलाव. आमकां तुज्या ताळ्यान जिवंत कर आनी नव्या भावार्थांत चलोंक सकत दी. शरणागती दी गोधवाच्या कणाबरी आमच्या मोगा पासत आनी पेल्याच्या सेवे पासत आमकांच सांडूंक शिकय. आमच्या काळजांत आशच्यो गर्व काडूंतय. कष्टानुभवाच्या काळाक तयारी. मुखल्या हफ्त्यांत आमी पवित्र हफ्तो होली वीक संभ्रमताव. जेजूच्या कष्टांचो नियाळ करूंक आमचें मन आनी काळीज सिद्ध कर. ह्या दिसाचो वाक्य नियाळ. हांवे पुनरुत्थान आनी जीवन म्हजेर विस्वास दवरतो मेल्यारी जीवन जातलो. आमेन.